चोराच्या खंय उलट्या बोंबड्या आणि चोराच्या उलट्या बोंबड्या असतात त्यांना न्हू म्हाका मातशें परत सांगपाक येवन दिसलें। कालूच का पयर तुमी आमचो व्हिडिओ एक पळयलो बोगदे पुलीस स्टेशनार मंगलाचे चेड्याक घेवन हांव थंयसर कंप्लेन करपाक गेल्लें तेन्ना आमी एक व्हिडिओ केलो आनी हांवें कोणाचें नांव घेनासतना बेबो बिबो म्हटलो। त्या बेब्याक खंय वायट दिसलें, ताका आतां बेबो म्हणिना जोळो म्हणटा, लोकांचें रगत पिवपाचें काम जोळो करता पळय तसलो। म्हाज्या नांवाचो जाप करच्या परस आनी कोणाच्या नांवान जाप केल्लो बरो आसलेलो। त्या चेड्यान मंगलान म्हाका कंप्लेन दिल्ली, मंगल दाबोलकर पळय आसा तिणी म्हाका कंप्लेन केली, तूं तिच्या दारार गेलो, दारार खोट्यो मारल्यो आनी दाराचेर तांकां धुकल्ले, असले सगळे तुवें केले। तुका हांवें त्याय वेळार सांगला आनी आतां परत सांगता, तुका बेबो म्हटलेले राग येयला न्हू म्हणून तुका परत हांव बेबोच म्हणटा। कित्याक तुवें दाखयलें व्हिडिओ करून म्हाज्या नांवाचो जाप करून की तूं बेबो म्हणून तुका खटकलें न्ही, कित्याक हांवें नांव घेवंक नासलेलें। बरी गजाल। खरें म्हणून जाल्यार मरे मंगलाच्या चेड्यान वालोर केलो आनी मंगलान मरे ताका बरी दीक केल्या। कितें म्हणून की तूं जेन्ना बोवाळ मारतालो बायलेच्या प्रायवेट पार्टाच्या वरसून तूं गाळी जेन्ना मारतालो तुका आवयन मरे बरी दीक दिवंक ना। त्या मंगलान आपल्या चेड्याक बरी देख दिली म्हणून तूं पळय टायट आसलो आनी तोय टायट आसतलो। तुमी दोगांय झगडून मरे एक दुसऱ्याची तकली फोडटली आसली, पण मंगलान पाशियेस काडले आनी दुसरे दिसा लेटर बरोवन कॉपी टू तारा केरकर केले। तुका खबर ना गोंयभर भोंवता मरे आमी सिनियर सिटीजनांक लागून काम करूंक, भुरग्यांक लागून काम करूंक, बायलांक लागून काम करूंक आमी काम करता। तुका खबर ना? तूं आमचे व्हिडिओ पळयनाका, पण तूं जे म्हाज्या नांवान तूं आनी तुजी आवय तारा केरकर म्हणून जी बोळ मारता म्हाका मरे गोंयान कोण वळखना। बरें जालें तुमी इतलो जाप केलो, तुमी इतलो म्हाज्या नांवाचो जाप केलो पळय तो बरो केलो। आनी आफ्टर थॉट वचून तूं कंप्लेन दिता। हांवें तुका त्याच दिसा सांगला मरे, तुवें खरें म्हणून जाल्यार बोवाळ मारच्या परस तुजें जर कोणें फेसबुकाचेर येस्टर कितें घातला जायत वचून कंप्लेन दिवपाची, थंय तेका वचपाचें ही रेत आसता। तुका पळय कोणें एडवायस दिला तेका खबर नासतलो, पण हेका पळय मंगलाच्या चेड्याक कोणें एडवायस दिलो आनी मंगलान तेका एडवायस दिल्लो एका वालोर, कळ्ळें मरे वालोर। चोराच्या खंय उलट्या बोंबड्या आनी तेका लागून चोर मरे सदांच पुलिसांनी जर धरले न्हू म्हाका बेश्टोच धरलो म्हणटा, कळ्ळें तुका। आनी जेन्ना एपार जालो कोर्टान वयता झक मारीत तेजेर मरे केस जाता। तुका खरें म्हणून जाल्यार तूं तेज्या नांवान गाळी मारूंक तेज्या दारान वयता, सगळे खोटी मारता, बुरश्यो बायलांच्या प्रायवेट पार्टाचेर वचून तूं गाळी मारता, रिकॉर्डिंग आसा। हे तूं करच्या परस खरी माणूसकी तुजी आसलेली, तूं पुलीस स्टेशनाक वयचो आसलो, सायबर क्रायमान वचलेलो, कंप्लेन बरोवंक जाय आसलें। हे ती झेत मारूंक येयला आतां तूं आनी म्हाज्या नांवान जाप करता। तुवें मरे आफ्टर थॉट वचून तुवें कंप्लेन केल्या, पयली कंप्लेन तुवें करूंक ना आनी तुजें पूर्ण नांव थंय नासलेलें आनी तुका कित्याक पडलेले? अशें आमी कितल्या लोकांच्या नांवान बॉब मारता म्हणून तुका पडलेले कित्याक? ते हेका लागून तेज्या दारार वचून खोटी बिटी मारून ट्रेसपास तूं करता लोकांच्या ना। तूं ट्रेसपास करतलो, तूं बुरश्यो गाळी मारतलो, तूं त्या जाणट्यांक सिनियर सिटीजनांक तूं वचून त्रास करतलो आनी मागीर आमच्या नांवान म्हाज्या नांवान बॉब मारतलो। गोंयभर मरे सिनियर सिटीजनांक खंय कितें जाता तारा केरकर पयलीं आसता आनी आजुनूय तुका सांगता तुज्या घरान सुद्दां जर बायलांक जावं सिनियर सिटीजनांक कितें हें जाता जायत म्हाका कॉल कर, हांव जातीन येतलें थंयसर, उगडास दवर। ते सिनियर सिटीजन ती आज खरीच तिका हें जालां, ती एडमीट आसा, फाल्यां तिका कितें जाय जाल्यार तूं फोंडान मरे। आनी आतां तुवें तर प्रूफ केलो कितें म्हणून की तूं थंय गेल्लो म्हणून, कळ्ळें तुका। आनी तुजी बाये बी येयल्या पळय ते झेत मारपाक म्हाज्या नांवान एक तासपट्टी करनाका। हांवें तुजें नांवूच घेवंक नासलें, पण आतां तुका बेबो म्हणटा, जोळो म्हणटा, कितें म्हणटा ते गांडूळ म्हणटा, सगळें तुका म्हणटा हांव, कितें करता तें कर, कळ्ळें न्हू। आनी म्हाका ती सिनियर सिटीजन तिका वचून तूं थ्रेटन करतलो आनी तेणें कंप्लेन केल्या म्हणून तूं आफ्टर थॉट वचून कंप्लेन करतलो? कोणे दिले रे तुका बोर्ड? तुवें प्रूफ दाखयलो मरे तूं तेंच्या दारान गेल्लो म्हणून, अक्षरशः तुवें प्रूफ दाखयलो की तूं गेल्लो म्हणून। हें जालें ना? खरें म्हणून जालें तेणें तूं थंय येवंक ना, झगडी तुमची वाडटली आसली, कितें तरी आसलें। हांवें सुद्दां त्या मंगलाच्या चेड्याक केलें, बरें केलें तूं राती थंय वचोंक ना म्हणून। आनी शेखराक लागून सांगता, शेखरान म्हाका पळय म्हाका जेन्ना मंगलान फोन केलो आनी मंगलाक हांवें सांगलें, मागीर हांवें शेखराक विचारलें, शेखर म्हणपाक लागलो वचोन पळय, शेखर खडप म्हणपाक लागलो वचोन पळय गो आनी मिटय गो तेंचें म्हणून।
शेखरान तुमच्या घरान उजो लाय सांगूंक ना म्हाका जाणात जा तू शेखरान तुझ्या घरान उजो लावंक सांगूंक ना ना त्या मंगलाच्याय घरान लागला ते फाल्यां फाल्यां एक जातेलो म्हणपालो आज ह्या पाटीन आहा फाल्यां त्या पाटीन आहा फाल्यां एक जाता म्हणपालो आमदारां वांगडा नाचत आसता ते तू तेंचे मिटय म्हणपा आले तू बाकीच्या लोकांचे करता तशें तेंचेय मिटय म्हणपा आनी तुमी सड्या वयले आमचे तोंडा वयलेच मरे तू झेत मारून कोणाक दाखयता तू कोणाक दाखयता शेखराक जेन्ना हांवें विचारलें बाबा म्हाका अशें अशें म्हूण वचोन पळय गो सगळें मिटून घालते कित्याक दोगूय म्हणपाले फाल्यां एक जातलें म्हणपाल्या आमी कित्याक वायट पडोया तितून अशें म्हणून सांगलें म्हाका पण हांव गेलें मंगलाक लागून त्या चेड्याक लागून वचोना आनी तेजे कितले केशी आहा तो कितले फाटी भितूर पडले ते म्हाका नाका हे तुका आज उलोवपाक येयले अरे तू कंप्लेन पयलीं करची आसले तुजें जेन्ना बरयला तेन्ना आनी सांगपाचें आसलें व्हिडिओ करून पयलींच की असो असो तो आसा आनी म्हाजे अशें क्लिप करता आनी तुजें खरें म्हटलें नांवूच नासलें तें तुजें नांव फक्त अविनाश कितें तरी आसलेलें तें नांव त्या नांवाक लागून तूं गेलो तूं एकटो जा रे अरे मोपा पळय मरे मनोहर पर्रीकराचें नांव पूर्ण ना मनोहर आसगांवकर म्हणटा म्हाजो आणि धारगळकर म्हणटा म्हाजो आनी कोण म्हणटा म्हाजो सगळे म्हणटा मनोहर जितले आसा ते आपलो एअरपोर्ट म्हणटा मरे तूं आतां तसले करून भायर सरला अरे हय नांव पिड्ड्यार करून आपलेच घेता म्हाज्या वाटेक येयनाका सिनियर सिटीजनांक त्रास केल्लो हांव वगीर रावपाचें ना कोणाचेय जावं तुज्या घरान सुद्दां तुज्याय सुद्दां घरान आसलेले सिनियर सिटीजनांक कोणी त्रास करीत जाल्यार तारा वगीर रावपाचें ना कित्याक आमी पाटी घेवन बसोंक ना आमकां लोक जाय आनी हांव गोंयचें गोंयांक सबंद गोंयाभर खंय जर कितें जाता जाय हांव वयता उगडास दवर चोराचे परते बोंबड्यो करून म्हाजें नांव थंयसर जाप करत बस ताराकेर वा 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 वालो लोक म्हाका वळखनासले तुमी जाप करूंक लागले म्हणून वळखता देव बरें करूं.